मडगावचो आमदार दिगंबर कामतीन मडगावान 3 दिसांचे भलायकी शिबीर आयोजीत केला. 18 तारखेर दात तपासणी शिबीर झाले. ह्या वेळार आमदार हाजीर आशिल्लो. भलायकी ही लोकांची गिरेस्तकाय देखून बरी भलायकी दिवपा खातीर ही शिबिरां घडोवन हाडल्यात अशें आमदारान सांगले. आज आनी फाल्यां म्हणजे 8 तारीख 17 18 19 तीन तरेचे कॅम्प मॉडेल मार्गावन इन असोसिएशन डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्वीस मेंटल कॉलेज ऑर्गनायज पयलो कॅम्प काल झालो तो आय कॅम्प आशिल्लो. ताका अत्यंत गौरव रिस्पॉन्स मेळ्ळो. जर 230 ते 240 लोकांचे दोळे तपासले गेले आनी तांकां फुकट सगळ्यांक कोणाक वचलो जाय आशिल्लो. तांकां पयलू ऑफिशियल आदेश काढला होता. अलीकडे टायअप करून त्यांनी फ्री स्पेक्टिकल दिली. आज दुसरो कॅम्प जाता सेंट जोसेफ कॉन्व्हेंट आशिले बऱ्याचे बरे इन्स्टिट्यूट तांच्या सिस्टर्सा कडेन करून आम्ही आता भुरग्यां खातीर बरे दवरले आनी तांणी फूल कॉपरेशन दिलें. आनी आज हो कॅम्प हांगाच हांगाच चाललो. फाल्यांचो कॅम्प हो खंय व्हडल्या गोवानाच्या हॉलाक आसलो. ब्रेस्ट कॅन्सर डिटेक्शन कॅम्प आनी एक हेल्थ इज वेल्थ अशें म्हणून इंग्लिशीन एक म्हण आहा. ताचे खातीर आमी आमचो एक प्रयत्न आहा की लोकां भितर जागृताय जावची. आरोग्य मंत्री सुजीत राणा तो सदांच म्हणटा की तें कॅम्प उब्या जाल्यार खूब बरो आसा. खूब फूल सपोर्ट दिता. ताणें म्हाका खूब सपोर्ट केलो हें कॅम्प ऑर्गनायज करपाक. आनी आनीक एक उतार जाय जाल्यार सेकेंड राउंड जाय जाल्यार मागीर तो तुजो रिस्पॉन्स आसा बरो. तेन्ना सेकेंड राउंड करपाक फॉर एग्जाम्पल टेंडराचे आमच्यानी आनी खंयच्या पयलीं कॉन्सन्ट्रेट केलां पयलीं भुरग्यांचे इंट्रस्ट भुरग्यांक इतर इम्पॉर्टंट आसा. आतां रेक्टिफाय करपाक कितें मिस्टेक जालो जाल्यार सोंपें जाता. तांचे पोटा मागीर तें जात तें करतल्या भुरग्यांक चॉकलेटी बी खावपाची संवय आसता. ताका लागून जाणटात कितें स्कीड लागता हें जाता. तर ते भुरग्यांचे जर मातशे कॅर घेयात. भुरग्यांक आवय बापायन जर कळत की बाबा आपल्या भुरग्यांक मातशी कॅर घेवपाक जाय जाल्यार मातशे जात पेड्ड्यार जातले.